आमचो गव्हर्मेंट खरें म्हणजे आमकां लायटीचे जे युनिट आसा ते 5 रुपयान दिता. हरशीं ते आमकां 2.5 रुपयांनी युनिट येता. 2.5 रुपयांनी जर युनिट येता गव्हर्मेंट आमकां ते 5 रुपयान दिता आनी हे 5 रुपया आमकां ते म्हारग पडटा. तुमी पळयल्यार दिल्ली सरकार जो आसा, आम आदमीचो जो सरकार आसा, थंय लायट फ्री, उदक फ्री, एज्युकेशन फ्री, मेडिकल फ्री अशें सगळें तांकां फ्री दिवपाक मेळटा. कारण तेंचे न्ही गव्हर्मेंटाचे एक डिसिजन पळय तेंच्यांनी घेतला, परफेक्ट घेतला आनी हे खरें म्हणल्यार जायज आसा. आमकां अशेंच जावपाक जाय. जेन्ना तुमकां सांगता तेंचे लोक 3 करोड आबादी आसा, तेंची लोकसंख्या जी आसा दिल्लीची ती 3 करोड आसा आनी 65,000 करोड तांकां इन्कम आसा. म्हणून प्रत्येक घराक ते लोक 35,000 रुपया मोडटात. म्हणून हे चारूय गजाली थंयसर मेळटा. आनी आमच्या गव्हर्मेंटाक आमी 16 लाख आसा. आमची गोव्याची पॉप्युलेशन जी आसा, लोकसंख्या जी आसा ती 16 लाख आसा. 16 लाखाक खरें म्हणलें जाल्यार गव्हर्मेंटान आमकां 1,30,000 मोडपाक कायदो आसा. आमकां इतलें इन्कम आसा आनी एका घरा फाटल्यान एका मनशा फाटल्यान 1,30,000 मोडूंक जाता. हांव म्हणटा एका घरान एक 3च मनीस आसा जाल्यार एक 5 लाख तांकां दिल्यार सुद्दां जाल्यार खूब जाता. पण आमचो गव्हर्मेंट जो आसा आमकां 1,30,000 मोडिना. वयल्यान आमकां जाणट्या नेणट्यांक जे बायलांक जे पेन्शन बी वयता, गृह आधार वयता तेतूनय बी कटआप करता. 4 म्हयने दिता, 6 म्हयने दित ना. अशा रितीनी गव्हर्मेंट आमकां चुनो लावन दवरता. एक घरान एका फॅमिलीक जर 5 लोक आसा, गव्हर्मेंट 1,30,000 प्रमाणे जर हिशोब करीत 5 लाखा वयर वयता जाल्यार कित्याक तांकां 5 लाखाचो हिशोब मेळना? आमकां गव्हर्मेंट लायट फ्री दिवंक शकता, उदक फ्री दिवंक शकता, एज्युकेशन फ्री दिवंक शकता, इवन आमकां हेल्थ फ्री दिवंक शकता. तुमी पळयलें आमची एज्युकेशनाची गव्हर्मेंटाची जी इस्कॉलां आसा ती सुद्दां गव्हर्मेंटान बंद करून दवरल्या आनी प्रायवेट इस्कॉलां दवरल्या चड करून. त्या इस्कॉलांक सुद्दां ते लोक टायम टू टायम पयशे दिना आनी धांदळ जाता. सगळे भुरग्यांक थंयसर पयशे फारीक करचे, डॉनेशन दिवचें पडटा. हे सगळ्यो गजाल जाता. मागीर 1,30,000 प्रत्येक मनशाचे जे इन्कम आहा ते खंय वयता? ते खंय वयता? आमचें म्हणणें आसा 1,30,000 हिशोबा प्रमाणे जेन्ना तुमकां सांगता काब्रालांनी आनी तो आम आदमाचे दोगांच्या मिळून जेन्ना डिस्कस जालें आनी तेणें सांगलेलें की आपूण येता गोंयान तुजे कडेन आर्गुमेंट करपाक, तेन्ना काब्रालान जी पळ काडलेली न्हू ताका लागून आमी अभ्यास केलो. जेन्ना आमकां कळून आयलें की गव्हर्मेंट गोवाचो आमकां पळय आसा तो कशा रितीनी आमकां फटींगपणां करता ती. हो गव्हर्मेंट आमकां फटींगपणां करता. तांकां इतल्या 3,000 करोडाक 3 करोड लोकांक तो 35,000 म्हयन्या मोडूंक शकता जाल्यार आमचो गव्हर्मेंट 1,00,000 आमकां 30,000 कित्याक मोडूंक शकना? हे सगळे घोटाळे करून सगळो पयसो हे लोक आपल्याक मोडटात. तांकां गाडी घेवपाक, तांकां नवो येयलो की मिनिस्टर ताका जालें की गाडी घेतली, ताका आनी कितें घेतलें, ताका हें घे, ताका तें घे, असो करून हो पयसो जो पब्लिकाचो आसा तो पब्लिकाक दिनासतना लोकांक दिता. बायलांक आमकां गृह आधार सारकें मेळना, जाणट्यांक पेन्शन सारकें मेळना, 2,000 दिवपाक सुद्दां तांकां इतले आडावडी करता. आनी व्हडले बापायचो फात कसो की आमकां दिता ते तेंचे भाट विकून दिल्ल्या भशेन तोखणाय करतात. आमी दिले, आमी केले. हे तेंच्यांनी करूंक ना. लोकांक हे समज जावपाक जाय. तुमकां सांगता तुमी जर बारीकांनी जर अभ्यास केलो न्ही हेंची चोरपणां कितें आहा ती कळून येतली. देव बरें करूं.